नमस्कार, पोया प्राइम खबरो. प्रादेशिक आराखड्याक 2011 आयिल्ल्यो 3,000 सुचोवण्यो. 48% सुचोवण्यो सेटलमेंट झोनाक. आराखड्यात नव्यान दुरुस्त्यो करतना 4 वर्सां फाटले सुचोवण्याचो विचार. आयएसएलात निमणे लीग मॅचीत दिल्ली डायनामोजाचेर एफसी गोवान मारले 3. पयली दिल्लीन मारले 2 गोल. दुसऱ्या हाफात रोमियोन केले बादाबाद. तिसरो मारलो जॉफ्रीन. सेमीफायनल गोवा दिल्लीच. रेल्वेच्यो मुळाव्यो सुविधा उबारूंक रेल्वे आनी राज्यामदी जॉयंट व्हेंचर. रेल्वे मंत्रालयाचो प्लान. गोंय धरून 17 राज्यांची तयारी. गोवा मुंबई डबल डेकर ट्रेनिंग दाखयलो बावटो. हणजुणे धरणांतल्यान मिनटाक 2,000 लिटर उदक जाता लिकेज. आरटीआय अर्जात डब्ल्यूआरडीचो शॉकात करपी कारभार एक्सपोज. अधिकारी म्हणटात लिकेज व्हडलीशी ना. आणि डॉक्टर आंबेडकर आणि संघाचो संस्थापक डॉक्टर हेगडेवाराचे तेन्नाच्या परिस्थितीत देश वयर करपाक मोठे योगदान. आरएसएस फुडारी मोहन भागवताचे वक्तव्य. कुजिरा हेगडेवार स्कुलाचे उक्तावण. खबरो विस्तारान. वादग्रस्त प्रादेशिक आराखड्यात दुरुस्त्यो करतना 4 वर्सां फाटल्यो हरकती आनी सुचोवण्याचोय खंय विचार जातलो. 2011 आयिल्ल्यो 3,000 सुचोवण्यो ह्या दुरुस्ती वेळार मतीन दवरतले म्हूण शारनगर नियोजन खातें सांगता. 2011तल्या सुचोवण्यांतल्यो 48% सुचोवण्यो आनीक सेटलमेंट मागपाच्यो. कांय जाण जमिनी वांटोंक म्हणून आंदोलन केल्ल्या भशेन करतात. मात आराखड्यात सुचोवण्यो चडश्यो येतात सेटलमेंट करपाक. पळयात रिपोर्ट. वादग्रस्त प्रादेशिक आराखड्याक परत हात घालपाक बीजेपी सरकाराक 3.5 वर्सां लागली. फाटल्या सरकारान 2011 आराखडो अधिसूचित केल्लो. त्या उपरांत बोवाळ जालो आनी लोकांच्यो हरकती आनी सुचोवण्यो घेतल्यो. पळयात त्यो हरकती आनी सुचोवण्यो कसल्यो आशिल्ल्यो त्यो. 2011 वट्ट 3,146 सुचोवण्यो आनी हरकती आयिल्ल्यो. तातूंत इको 1 झोनात नवे सेटलमेंट मागपी 546 सुचोवण्यो म्हणजे वट्ट 17.36% सुचोवण्यो आयिल्ल्यो. नॉन इको 1 झोनात सेटलमेंट मागपी 577 म्हणजे 18.34% सुचोवण्यो. इको 1 झोनात पयलीं आशिल्लो सेटलमेंट मागपी 298 म्हणजे 9.47% सुचोवण्यो आयिल्ल्यो. नॉन इको 1 झोनात पयलीं आशिल्लो सेटलमेंट मागपी 74 म्हणजे 2.35% सुचोवण्यो. म्हणजे सेटलमेंट मागपी वट्ट 3,146 अर्ज आयिल्ले आसात. अर्दे अर्ज सेटलमेंट मागपाक. उरिल्ल्यो 52% म्हणजे 1,651 सुचोवण्यो घरा देवळांच्यो दुरुस्ती, नवीन मागण्यो आनी पंचायतींनी केल्ली कोफुसांवां, रानां खात्याच्यो चुको, रस्त्याची रुंदाय आनी सुचयल्ल्या रस्त्यान हरकतींचेर आसात. 1 डिसेंबराक सरकारान प्रादेशीक आराखडो दुरुस्ती करपाक म्हूण सुचोवण्यो आनी हरकती खातीर उक्तो दवरला. वेल्यो 3,146 सुचोवण्यो पयलींच्यान आशिल्ल्यान त्या लोकांनी त्याच गजालीं खातीर परत सुचोवण्यो करच्यो न्ही अशें टीसीपीन नोटिशीन स्पश्ट म्हणलां. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. आयएसएलात निमणे लीग मॅचीत दिल्ली डायनामोज आड एफसी गोवा मॅच गोवा जिखले. गोवान दिल्लीचेर 3 मारले. पयले हाफात दिल्लीन गोवाचेर 2 गोल तोपले. सर्जिनोन पयलो मारलो. दुसरो अदिल नबीन मारलो. दुसरे हाफात एफसी गोवाचे रोमियोन 2 गोल तोपून बादाबाद केले. तिसरो जॉफ्रीन मारलो. दिल्लीक मारून गोवा पयले सुवातेर पावल्यात. सेमीफायनलीक गोवा दिल्लीच. गोवा दिल्लीची पयली सेमीफायनल दिल्लीक 11 तारखेर आनी दुसरी फातोड्ड्या 15 तारखेर. रेल्वेक मुळाव्यो सुविधा उबारपा खातीर रेल्वे आनी राज्यामदी जॉयंट व्हेंचर सुरू करपाचो रेल्वे मंत्रालयाचो प्लान चल्ला. रेल्वे मंत्री सुरेश प्रभू ही गजाल उलयला. ते करपाक गोंय धरून बाकीच्या 17 राज्यांनी तयारी दाखयल्या. ह्या पद्दतीन रेल्वेक साधन सुविधा उभारतना ती राज्यां अर्थीक गुंतवणूक करतली. गोवा मुंबई डबल डेकर ट्रेनीचे उक्तावण करतना सुरेश प्रभू ही गजाल उलयलो. गोंयचे रेल्वे ओव्हरब्रिज रोखडेच करचे म्हणून मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो. ही गोवा मुंबई डबल डेकर ट्रेन 1 दीस सोडून चलतली. ह्या ट्रेनीचे उक्तावणाचो सुवाळो पणजे जालो आनी ट्रेन मडगांवच्यान सोडली. राज्याक बरोबर घेवन रेल्वेचो कारभार वाडोवपाचो विचार रेल्वे मंत्री सुरेश प्रभून मांडलो. गोवा तिरुपती ट्रेन बेगीनूच सुरू जातली म्हूण प्रभू उलयला. पण दिली त्या राज्यामध्ये रेल्वे आणि स्थानिक राज्य
हे कंपनी तयार करतील आणि त्यामधून आणखीन एक निराळ्या तऱ्हेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करण्याला सुरुवात होईल. म्हणजे आतापर्यंत केवळ एकच मार्ग होता, रेल्वेचं बजेट, त्यामधून झालं तरच विकास होणार. परंतु आता तसं न करता त्याच्या पलीकडे जाऊन त्याच्या व्यतिरिक्त आपण लवकरच अशा तऱ्हेने देखील विकासाला सुरुवात करणार आहोत. आणि म्हणून मला खात्री आहे की गेल्या पुढच्या काही दिवसातच, काही वर्षातच रेल्वे हे देखील एक विकासाचं फार मोठं साधन ठरेल. त्या जर खरोखर गरज असेल गोव्याला, तर ह्या येणाऱ्या टुरिस्ट सीझनसाठी देखील आपण गोव्याला खास करून आणखीन काही ट्रेन सोडायचे असतील तर आपण त्या सोडूया. गोंयान रेल्वेकडे मागिल्ल्यो गजाली रोखड्योच हाली तडीक लागतात म्हूण मुख्यमंत्री पार्सेकारान सुरेश प्रभूची तोखणाय केली. ताणे रेल्वे ओव्हरब्रिजाचोय विशय काढलो. सुरेशजी प्रभून गेल्या काही महिन्यात गोव्याक भरभरून दिल्ले आसा. गोंयकारा खातीर खऱ्या अर्थान सुरेशजी प्रभू हे प्रभू ठरल्यात अशें म्हटल्यार अतिशयोक्ती जावची ना. पण त्या ट्रेनीमुळे दक्षिण आणि उत्तर, काणकोण आणि पेडणे हे बऱ्यापैकी जोडले गेले. रस्त्यावेलो ताण कमी जाता. पण त्याची खऱ्या अर्थान उपयुक्तता ही निश्चितपणे डबल ट्रॅकिंग जातली. कोकण रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग साहेबांनी सुरू केलेलं आहे आणि म्हाका खात्री आसा की फुडल्या 3-4 वर्षांत कोकण रेल्वेचे गोंयचे डबल ट्रॅकिंग जातले. मंगेश तेंडुलकराच्या व्यंगचित्राचे कला अकादमीन प्रदर्शन घाला. सुरेश प्रभून त्या प्रदर्शनाचे उक्तावण केले. प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार सावियो डायस आणि तुकाराम मराठे. घेऊया एक विराम.